सामाजिक स्थित्यंतरां आणि त्यांच्या रणवाल्याचेर पडिल्लो प्रभाव ह्या विशयाचेर खरें तर म्हजें संशोधन ना, तरी लेगीत लोककलाकार म्हूण आयज मेरेनच्या अभ्यासांतल्यान आमच्यो लोककला, लोकगितां, लोकनाच, लोकनाट्य, लोकभेस, लोककाणी, लोकभाशा आणि ह्या सगळे जे लोकसंस्कृतायेक धरून मुखार वता त्या सगळ्या गजालींनी त्या काळार सामाजिक स्थित्यंतरां ही घडत असतात आणि आसातय आणि घडतातय। समाजाचो त्या काळार त्या कलेच्या मळार बदल जायत असता आणि प्रामुख्यान जावपाकच जाय। समाजाचो त्या काळार त्या कलेच्या मळार बदल जाता आणि केन्ना केन्ना आमच्यो लोककला ह्यो अश्यो तश्योच जादर जावपाक जाय अशा प्रकारचो आमचो अठ्ठास असता, अशा मानतात आणि ताकाच धरून मागे आमी रावपाक सोदतात। जेन्ना आमी स्थित्यंतराचो विचार करता तेन्ना त्या लोककलेत त्या वेळाचेर समाजात घडपी घडणुको आणि समाजाचे सगळे जीवन कलेंत येतातच, ते आमी टाळूंक शकनात। सैमाचो प्रभाव वेळा काळाचेर आमी मान्य करतात, सैमान जाल्लो बदल आमी मान्य करतात, ताका आमचो विरोध आसना। तसोच आमच्या लोककलांचेर जावपी समाजातली स्थित्यंतरां आमी समजून घेतात, सांबाळून घेतात आणि ती घेवपाक जाय अशें म्हणजे सामकें प्रांजळ मत आसा। ताचो अर्थ असो न्ही की आमी आमच्या गांवांतली विधी बदलच्यो। आमच्या समाजात जावपी वा सादर जावपी लोककला ज्या काळार तयार जाता त्या काळांतली सामाजिक जीण तातूंत आपसूकच येता आणि येवप हे साहजीक आसता। जर त्या काळांतली लोकजीण त्या कलेन येवंक ना अशें जावंक शकना, तेच तर ह्या कलेचे जीण आणि जितेजीवेपण। म्हणून लोककला हो प्रकार काळानुसार बदल वचपाक जाय। बदल हे लोककलेचे जिवंतपणाचे लक्षण। बदल जावप हे त्या कला प्रकारांची प्रमुख मुखार वचपाची एक कुर्ब आसता। काळानुरूप आमी जिणेशैली बदलतात, त्यानुसार आमच्या कलेंतय बदल घडतात आणि घडयत वतात आणि आमी घडयतातय। प्रवाहा बरोबर ज्या कलेक वचपाक जमता ती कला तिगून उरता आणि ती तिगून उरपाक जाय जाल्यार आमी ज्यो लोककला पळयतात तातूंत आमी जुन्या बरोबर नव्याची भर पडटना आमकां दिसता। देखीक आयच्या रणमालेच्या जुन्या बरोबर आमच्या आयच्या काळांतली धोंगां येतात, हे रणमालाच्या जिते जिवेपणाचे प्रतीक बांदचे पडटले। तशेंच पळोवपाक गेल्यार आयज आमच्या रणमालांतल्यान आयज ज्या समाजात जे घडत आसा ते बरें आसूं वायट आसूं ते येवपाक जाय, कारण रणमाले हे बेठेच मनोरंजनाचे साधन न्हय, तर ते आमच्या समाजात प्रबोधनाचे जितले म्हणून काम करता तितले समाजात वायट घडपी घडणुकांचेर झोत घालून ते भायर वचपाचें काम करता। पयलींचे लोक खेळटाले ते रणमाले ते त्यांच्या काळातल्या जिणे अनुभवाचे प्रतीक। आज जे रणमाले आमी पळयतात ते त्या काळाचेर घडपी घडणुकांचे चित्र आमकां स्पश्टपणान दिसता। जातून ते दिसता वा आमी जे धोंगा वा हेर पात्रां रणमाल्यांत पळयतात ती सगळीं त्या वेळावयल्या समाजाची स्थित्यंतरांची बदल जाल्ल्यो कांय गजाली आमकां तातूंतल्यान दिसतात। आयज तो अनुभव ना, पूण त्या परस खर वेदना वा दुःख वाट्याक येवपी असे कितलेशेच अनुभव आसा ज्या विशयांचेर रणमाले जर आयज घडयले जाल्यार म्हाका दिसता आनीक कांय वर्सांनी रणमाल्याची एक वेगळी परंपरा नाविनतेन परत भर पडटली। आयज आमच्या समाजात आमचेर कितलेशेच अन्याय वा अत्याचार वा आनी कांय घडणुको घडटात, ह्या आशी कुशीक आसात, ते विशय आमच्या रणमाल्याचे विशय आयज कित्याक जावचे न्हू, ते जावपाक जाय। ताचो अर्थ आमकां पारंपारीक रणमाले आनी वेगळो प्रभाव घेवन मुखार वतले जाल्यार तातूंत समाजांतल्यो घडामोडींचो आस्पाव जावपाकच जाय अशें म्हजें प्रांजळ स्वताचें मत आसा। आमच्या जाणट्यांनी रचलेल्यो जती आमच्या रणमाल्यान आमकां गातना दिश्टी पडटात। आयज आमी आमचे अनुभव घेवन नव्यो जती कित्याक रचच्यो न्ही, नव्यो जती रचपाक जाय, नव्यो जती येवपाक जाय, नव्यो जती त्याच पद्दतीन गावपाक जाय ज्यो आयच्या काळार खऱ्यो आनी जिवंत दिसतल्यो, सगळ्यांच्या काळजांत भेटतल्यो, त्यो सगळ्यांक आपल्योच कश्यो दिसपाक लागतल्यो। रंगवण ते मेजवण मेरेन आयच्या समाजांतलो काळानुरूप बदल जावपाक जाय, कारण आयज आमकां जाय ते दिवपाकय आमकां आयज कळपाक जाय। कारण आमी हांगासर अशे कितलेशेच लोक जे आपल्या लोककला रणमाले पळोवपाक आयिल्ले आसात तांकां पारंपारीक जाय, पूण त्याच बरोबर पारंपारीकतेक धरून नव्याची समावेश करून मुखार वतना रणमाले आनी खूब सोबन दिसता आणि ते आमची आयज गरज आसा। पयलींच्या रणमाल्यांत म्हालो पोदेर दिसता, शेतकार मस्कार दिसता, लाकडाकार दिसता, सून माव माय दीर दिसता, घराब्याक लाई आशिल्ली सगळीं पात्रां त्या पात्रांचे स्वभाव धर्म आमकां पळोवपाक मेळटा आणि रणमाल्यांतली धोंगां तांचेर बेस बरी बरी मारता। आयच्यो आमच्यो जगपाच्यो परंपरा बदलल्यात आणि त्यो आमच्या रणमाल्याचे विशय कित्याक जावचे न्हय। समाजाच्या घडणुकांचे स्थित्यंतर रणमाल्यान येवपाक जाय आणि त्याच बरोबर जुने जायत पूण ते पदराक धरून नवे येवपाक जाय। आमचो म्हालो तो केस मारपाची पद्दत, मनशाच्या रूपान बदल जावपी बदल हे धोंग आनीक रंगों येता आणि त्याच बरोबर केसांची तरेकवार रचना आयची तरणाटी पिळगी करता तांचेर टिका टिप्पणी करपी एखादे धोंग बरे पद्दतीन आयज समाजात येवं येता। हे रणमाल्यान कित्याक येवचें न्ही, ते येवपाक जाय, आमी हाचोय विचार करपाक जाय। आयचो पोळयेकार पावकार जेवणी विकपी वेगवेगळे पोदेर हांगा आमचे बेस बरे रंगों येतात, कारण आयज तव्या वयल्यो भाकरी हळूहळू करपूंक लागल्यात। आमच्या
लोक आमच्या घरांनी पोळयो खाताले रांदप शीत विसरले हे सुंदर धोंग एक वेगळ्या पद्धतीने येतात कारण पोळयेकार गावांनी दिसाक म्हाका दिसता एका गावात 10 पोळयेकार येतात आणि आमच्यो भाकऱ्यो आमचे पोळे आमचे सगळं कमी जातात ताजेर एक सुंदर एखादे जर धोंग येले जाल्यार म्हाका दिसता रणमाल्यान आनीक भर पडूं येता आयच्या समाजात आपण समाज सुधारपाक म्हणून मिरवपी कितलीशीच पात्रां आसात जी समाजात शिकोवपाचे बरंच कार्य करतात पण तांचे दाखोवपाचे दांत वेगळे आणि खावपाचे दांत वेगळे हाचेरय कितलीशीच आयच्या रणमाल्यान धोंगां जाम येतात पयलीं आमच्या अस्तुरांचे अन्याय जाताले हे आमकां रणमालांतल्या पात्रांच्या रूपान दिसतात आयजय समाजात हे वेगळ्या प्रकारे घडटा ते कित्याक येवचें न्ही तांचे वागप कशें समाजात घातक आसा हे रणमालांत बेस बरें धोंगांतल्यान येवपाक जाय त्याचेर एक विचार जावपाची गरज आसा ती धोंगां येवची पडटली खरें म्हणचे जाल्यार आमचे जाणटे जी रणमाली सादर करतात ती काळांतल्या अनुभवाची कुरू दाखोवपी रणमाली आयच्या नवे तरणाटे पिळगेक ती देख घेवन आमच्या काळांत आयज कितें घडटा ताचेर जती रचून समाजाक नवी दिका दिवपाची रणमाली सादर जावपाक जाय शेवटी लोककला मनशाक समाधान आणि आनंद दिवपी कला म्हणटकच ह्यो कला सादर करताना पळोवप्याक आनंद दिवपी भेस आसचो पडटलो त्याचबरोबर तातूंतले संवाद हेवूय आनंद दिवपीच आसचे पडटले प्रेक्षकांक हांसोवपाकय जाय पूण तांकां जाणविकाय करून दिवपाक जाय की समाज कसो आनी कसो बदलत वता आनी कितें आमी करपाक जाय तशेंच तांच्या बदलपी रुपांचेरय रणमालांतल्यान भाश्य करपाची गरज आसा आमी पयलेच पयलींचे रणमाले जर करता आसत जाल्यार ते जशें करतात तशेंच करचें ते पयलींचे रणमाले म्हणून सांगून जर आमी तातूंत वेगळेपण दाखयता आसत जाल्यार सद्याची स्थिती बदलपाची गरज आसा अशें म्हणपाक वाव आसा ज्या काळात रणमाली रुजवण आयला त्या काळांतल्या रणमाल्यांचे अनठाई बदल जाला जाल्यार ताका कारणां आसतलीच समाज जशी जशी आपली कूस बदलता तशी तशी लोककला आपली कूस बदलपाक लागता आनी ती बदलपाची गरज आसा ती लागपाकय जाय साचो तसोच आसा प्राण तसोच आसपाक जाय आधुनिकरणाच्या झोतान आनी ग्रामीण जी निजाची भाषा आनी बदलत्या तांचो अर्थ ती फाटी पडल्या अशें हांवें म्हणचो ना ती आपल्या परीन प्रवाहीत जायत रावतली हातूनय दुबाव ना पूण ती भाषा घेवन जर आमी आमच्या भाशे कडेन सांगड घातली जाल्यार आमच्या लोककलांच्या सादरीकरणाक आनी घडसाण येतली हांव कांय मुद्दे सांगता हांवें तेन्ना भितर सरल्या उपरांत बदलते प्रवाह अशें स्विकारपाक जाय हाची बरी देख हे आसा माटवाक दिसता म्हाका दिसता संबंध इतिहासांत 70च्या रणमाली सादर करतना अशा प्रकारचो माटो केन्नाच जावंक नासतालो बरोबर आमी हो स्विकारलो आमी फुडले दरवटो स्विकारलो आमी हे स्विकारले आमी दिवो स्विकारलो हे सगळें पयलीं नाशिल्लें पूण आमी स्विकारले म्हणटकच आनी 10 वर्सांनी आमी म्हणटले की आमच्या रणमाल्याची परंपरा मावशे जाल्ल्या रणमाल्याची ती खरी आशिल्ली म्हणून हे जर कोणी आमचो आतां बारीक भुरगो जर थोडाक चवथीक शिकता तो पळयत जाल्यार हे तो म्हणटा हांगासर दिन्याच्यो खाटी अंते पयलीं अशें लायताले दिसता म्हणटात हो स्विकार आमी बदल स्विकारलो आमी देवळांचो बदल स्विकारता आमच्या देवळांचे आतां बारीकशे घुमटे आसले मागीर आतां व्हडले जाले मागीर पाळे जाले आतां सिमेंट जाले आतां फ्लॅट जाली देवळां फ्लॅट जाली वेगळे घुमट येयले हे सगळे आमी बदलतात देव बदलाना देव थंयच आसा जमीन थंय आसा सगळें आसा पूण आमी बदल स्विकारतात देवळांचे बदल आमी स्विकारले त्याच बरोबर गांवांतल्यो वाटो बदलल्यो पेवर्स येयले सिमेंट येयले मागीर आनी वेगळे जाले मागीर पयलीं म्हणटाली ही राखणदाराची वाट ही दांड्याची वाट ही देवाची वाट त्यो वाटोय तशें आसा जमनी आसात रूप बदललें सितंतरां वेगळी जाली बदल जालो हो बदल आमी स्विकारलो हें सांगता आसतना मुद्दम हांव एक गजाल सांगता आमी शेतांत आसात ही शेतां पयलीं पारंपारीक पद्दतीन करताले वेगळ्या प्रकारे करताले आयज बरें पीक जाय म्हणून आमी शेतांनी आमच्यो पद्दती बदलल्यो जमीन टील आसा कुणगे तशें आसा पेरपाची पद्दती आसा सगळें उरलां पूण बदल जाला तोय बदल आमी स्विकारला न्हंयांचे प्रवाह बदलले सैमाच्या व्हाळांचे प्रवाह बदलले कोण आडावंक शकना आनी हे आमी सगळे जर स्विकारता आसत तर म्हाका दिसता आमी रणमालांतल्या ह्या सगळ्या गजालींचो बदल जो आसा तो आमी स्विकारपाक जाय आनी प्रवाहा बरोबर वचपाक जाय तर रणमाली आमची आनी 200 वर्सां पर्यंत उरतली हातून अजिबात दुबाव ना आणि म्हणून हांव केन्ना सांगता एका वेळाचे धर्मेकरांनी रणमाले केल्ले आनी सुर्लाकारांनी केल्ले ते हाजीर आशिल्ले आपल्या इलेक्शनाचेर तुमकां सांगता ह्या इलेक्शनाचेर हांव आनी नमन बायन ज्या प्रकारे जती गायिल्ल्यो त्यो जती सामक्यो तंतोतंत ह्या रणमाले कलाकारांनी म्हटल्यो आनी आमकां मागीर सांगलें अधिकाऱ्यांनी आनी रणमाले अशें पयलीं आशिल्लें काय म्हणून हे जावपाक जाय हांव मुजरत सांगता म्हादयची सकाळच आसा जी आमी घाल्या उपरांत गेल्या वर्सा म्हाका एकटें म्हणटाले ही जाणटेली केन्ना गायिल्ली काय केन्ना म्हणटली काय म्हणून सकाळ हांवें बरयल्या म्हणणारो जर त्या प्रकारे म्हणत आणि तर गायन जशें दोतोर दुर्गेश माजकार म्हटलें शब्दांची हेल गावपाची हेल जर बरी आसा जाल्यार हे सगळें उरतलें हातूंत दुबाव ना आनी मुखार वतना हांव अशें म्हणन की आमच्या भाशेन हजारांनी शब्द परिभाषा संकल्पना जिवार गांवांनी रणमाली आसता तातूंत आमचे अमुकच वांटो घेताले आयज तशें चित्र उरूंक ना आयज समाजाचे नव्या विचारांचे लोक भितर येवपाक लागल्यात आनी जैतिवंत करपाक वांटेकार जाल्यात ते रणमाले म्हणूनच आयज आमच्या रणमाल्यांत बदल जायत ते प्रायोगिक तत्वाचेर सादर करपाक लागला रणमाल्याक पयलीं परसय चड लौकीक प्राप्त जाल्या आता आयज गांवागांवांनी मागणी येवपाक लागल्या रणमाल्याक
म्हणूनच आमची पारंपरिक रणमाल्या स्थित्यंतरा काळाप्रमाणे बदल जातलो जायत रावपाक जाय जातलोय बी आनी तो स्विकारपाक जाय नवे येवपाक जाय तासां आनी जतनाय ताची जी आसा ती आमी जतनाय करपाक जाय ताल लय गायन वादन नाद संवाद वातावरण आसतलेच पण ते सांबाळटना येणाऱ्या प्रवाहाक एकरूप करून मुखार गेल्या रणमाल्या आनीक प्रभावीपणान जिते उरतले हातून अजिबात दुबाव ना आमच्या सगळ्या रणमाल्या भावांक मागता तांकां हात जोडटा रणमाल्यातली नवे प्रवाह येऊ नये आमच्या भाटांच्यो आमच्या गावाच्यो सगळ्यो गजाली नव्या पद्धतीने येवपाक जाय आनी त्या गावांतल्या लोकांनी जंय रणमाली जातात त्या गावातल्या भुरग्यांनी नव्यो गती बरोवपाक जाय गावपाक जाय आमचे रणमाले आनीक 200 वर्सां जिते उरतले हातून अजिबात दुबाव ना 14व्या रणमाल्या महोत्सवाक तुमकां सगळ्यांक हात जोडटा